सर्वधी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तन्नमामि। गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। प्रेम सद्गुरु पद्मनाभाचार्य स्वामी। नॅशनल योगा डे आणि हांगासर मोठ्या प्रमाणात तीन स्कुलाची भुरगीं हांगासर हाजीर आसा तांकां वेलकम करता। आमच्या वांगडा आमचो चीफ गेस्ट म्हणून आमचो नॉर्थ गोवाचो MP आनी युनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट श्रीपादजी नायक हिंगा आमकां येयल्लो आसा। आमच्या वांगडा सगळे डेप्युटी सरपंच, आमची मॅडम गीता, त्याच्या वांगडा आमचो दत्तप्रसाद ZP, आमचो संदीप भाई, सगळे पंचायतीचे मेंबर, एक्स मेंबर, यशवंत, आमचो नॉर्थ गोवाचो अध्यक्ष BJPचो अस्नोडकर, बाकीचे सगळे मान्यवर, प्रेस आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी जो प्रोग्राम आमकां आयोजीत करपाक सपोर्ट केला, जे संत समाज आहा तांकां म्हाजो सप्रेम नमस्कार सगळ्यांक। आनी हिंगासरूच आमचे मान बागोवन आमी सद्गुरू ब्रह्मेशानंदचार्याक आमी नमस्कार करतात। तशेंच तुमी सगळे जे यूथ जी भुरगीं हिंगा येयल्या, आयज इंटरनॅशनल योगा डे, हांव चड टायम घेना, खाली इतलें सांगूंक सोदता, योगा इज फिटनेस टू कीप युअर मायंड, बॉडी एंड युअर एंटायर, म्हणजे तुजे जो लायफ टायम आहा जो योगा जो मनीस करता तो सदांच फीट उरता। आनी ज्या पोजिशनान तुमी बसल्या थिंगासून योगा स्टार्ट जाता। जेन्ना जेन्ना एज वाडटा ते लोक आमी सगळे जाण कोदेलीचेर बसता, जमणीर बसपाक आनीक जायना। आनी जो मनीस 2-1 वर्सान जमणीर बसपाक वयता, स्पेशली गणेश चतुर्थीक जेन्ना जेवण वयता जमणीर बसपाक तेजे कडेन जायना, तो सोमतो 2 मिनटांनी उठता आनी वयर बसता। म्हाका दिसता जे योगा तुका फिटनेस दिता हें आमी कंटिन्युअसली चालू दवरपाक जाय। एकदां योगा शिकले, आमचो संदीप भाई हिंगा येयला जो योगा टिचर आहा, तो आतां आमकां सगळ्यांक शिकयतलो। तुमी ही आसनां हिंगा शिका आनी घराय लागीं प्रॅक्टीस करा। तुमी धाकटुली भुरगीं आहा, बट दीस इज इम्पॉर्टंट। इफ यू स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनींग, दिस इज वेर यू स्टार्ट योगा फ्रॉम। You start from now, you can continue it till you get old. And so दिसाचो आमी एक 10 मिनटां घेतले, 10 ते 15 मिनटां in the beginning is more than enough for the kids. I want you all to concentrate when our Sandeep Bhai will teach you, and then you need to go and practice at home, and this will be your efforts to keep your body and your mind totally refreshed and your body totally fit. I thank all the organizers हिंगासर जे सगळे येयल्ले आहा, आनी स्पेशली हे जे आमकां हॉल दिल्ले आहा, आमचे अध्यक्ष आनी तेजे मेंबर्स ह्या हॉलाचे, तांकां म्हाजे देव बरें करूं। आनी आमचे BJP मंडल कलंगूट तेणी हातभार लायल्लो आहा,
आणि आमचो स्पेशली जावेद अहमद, आमची इशिका फाटल्यान बसला, आमचो यशवंत, बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेयना. तुमी खुबशे जाणांक मॅसेजी घातल्या हिंगासर येवचे आनी स्पेशली स्कुलांक तुमी एप्रोच केला. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. धन्यवाद सर. देव जांभळेश्वर, देवी शांतादुर्गा हांकां वंदन करून आजच्या ह्या आंतरराष्ट्रीय योग दिना निमित्त आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक आणि ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन दत्त संप्रदाय तसेच भारतीय जनता पार्टी कळंगूट ब्रँच हांणी सुंदर असो कार्यक्रम आयोजीत केला. त्या कार्यक्रमाक उपस्थित या भागाचे कळंगूट मतदारसंघाचे माननीय आमदार बाब मायकल लोबो हांगा उपस्थित जिल्हा पंचायतीचे सदस्य बाब दत्तप्रसाद, या गावचे सरपंच बाब चंद्रानंद हरमलकर, सरपंच आरपोरा बाब रोशनबाई श्री रोशन रेडकर, कांदोलीचे सरपंच बाब ब्लेस फर्नांडीस, आमचे उत्तर गोव्याचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब महानंद असनोडकर, या संत समाजाचे कळंगूटचे अध्यक्ष बाब सुशांत मटकर, या जांभळेश्वर देवस्थानाचे प्रेसिडेंट बाब नितेश कुडणेकर, आमचे BJP कळंगूट मंडळाचे अध्यक्ष बाब यशवंत कांदोळकर, व्यासपीठावर उपस्थित इतर सगळे मान्यवर आणि उपस्थित योगप्रेमी विद्यार्थी आणि इतर भाव आणि भगिनी, सगळ्यांत पयलीं तुमच्या आंतरराष्ट्रीय योग दिना निमित्त सगळ्याचे हांव स्वागत करता. म्हाका खुशी भोगता तुमच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाक. सूत्रसंचालकांनी योगाची सुरवात कशी झाली ह्या संदर्भात आपले निवेदन तुमचे समोर दवरलें आनी म्हाका सांगपाक खंय तरी खूब उमेद दिसता. जगान जो योग सुरू जालो तातूंत तुमचोच प्रतिनिधी म्हणून त्या खात्याचो मंत्रीपदाची जबाबदारी त्या वेळेचेर पहिल्यांदाच म्हाजेर दिल्ली. आयुष मंत्रालयाची नवीन सुरवात ही करपाक माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी म्हाका संदी दिली. 2014 युनो जे संपूर्ण जगाची मोठी असेंब्ली, जशी आमची गोंयची असेंब्ली आसता, जशें देशाचें पार्लमेंट आसता, अशें जगाचें पार्लमेंट जे युनो म्हणटात तेका, युनायटेड नेशन, हांगा एक बरें विचारण आमच्या देशाचे पंतप्रधान आणि एक त्या हातून युनोक ठराव मांडलो आणि तो बहुमतान पास जालो. कारण ह्या योगा संबंधी म्हायती तांणी जगाक पटयली की योगा जर आमी केलो, योग जर आमी केलो जाल्यार जग कशें निरोगी जावंक शकता ह्या संदर्भात तांणी आपले विचार मांडले आणि ते जगान ते एक्सेप्ट केले. आणि 2015च्या योगाचो पयलो आंतरराष्ट्रीय योगा डे हो सुरू जालो आणि ताची लिडरशीप करपाचे नरेंद्र मोदी नंतर मंत्री म्हणून जी जबाबदारी दिली आणि ते म्हाका अजून हें जाता की मला खूब उमेद जाता की हो मान जो आसा जगान योगा इंट्रोड्यूस करपाचो हो नरेंद्र भाई मोदीजीन हो म्हज्या सारक्या सामान्य मनशाक दिलो. आणि आज योगा हो जगात म्हणजे खंय तरी फक्त योगा डे पुरतो न्ही तर कित्येक वर्सां या आंतरराष्ट्रीय योगा डेच्या माध्यमातून तो संपूर्ण देश वर्सांतले 365 दिसी जग हे आपापल्या योगा करता आणि खंय तरी
आपले जीवन बरे रितीन निरोगी करून हे जीवन घालयता. एक हांव याद करता तुमकां खबर आसा 2019 2021 ही 2 वर्सां इतले महाकठीण संपूर्ण जगाचेर कोरोनाचें संकट आयिल्लें आनी 4 वर्सां पयलीं हो योगा सुरू जालो आनी खरें तर योगाचेर मात केली. भारतान जर हो योगा जगाक घेवन आशिल्लो जाल्यार जगाची स्थिती कशी आसता आशिल्ली हें सांगपाक गरज ना. कारण योगाच हे एक वखद आशिल्लें की आमी कोरोनाक फायट करूंक शकले. 4 वर्सां पयलीं लोक योगा करीत रावले आनी कोरोना पासून प्रोटेक्शन हे योगा पासून तांकां मेळ्ळें अशें अजुनूय जग म्हणटा आनी भारताचे आभार मानता. एक दूरदृश्टीन कितें फुडें जातलें कदाचित नरेंद्र मोदी खबर आसतली, परंतु देवाचे कृपेन भारताचे जे विचार अशेच आसतात की भारत सदांच आमचो देश जो आसा हो खूब पयलीं जगाच्या खातीर एक प्रमुख स्थानाचेर आशिल्लो. ह्या देशांत सगळें काही आशिल्लें, खंय जगात जें जें कितें आसा तें जगांत हांगा आशिल्लें आनी तें शिकपा लागून लोक सुद्दां सगळे गोश्टी शिकपा लागून हांगा ह्या तरेतरेच्या देशांतले लोक हांगा येताले. योगा ही आमची पुर्वजांची देणगी. ऋषिमुनी आसतले काही विचारवंतांनी हो योगा निर्माण केलो आनी एक सोपी टॅक्नीक, ताका पयशे पडनात, ताका खंय तरी आनी कांय खर्च नासता. हे जर आमी जवळ जवळ दिसाक जर 1 तास केले, अर्धा तास केले तर आमी केन्नाच जिवनांत खंय तरी दुयेंत पडचे ना इतली गॅरंटी हो योगा दिता. आनी म्हणूनच भारतान ठरयलें, भारत सदांच अशें करीत येयला, ताणें केन्ना आपलो फक्त स्वता पुरतो विचार केन्नाच करूं ना. हे जग सुखी जावचें ह्या विचारानूच ताणें जगात भरपूर भरपूर खुबश्यो गोश्टी दिल्यात ते उलोवपाक आज वेळ ना. आनी योगा ही जगाक दिल्ली सगळ्यांत मोठी देणगी आनी तातूंतल्यान एक सुंदर अशें जीवन, निरोगी अशें जीवन जगपाची पद्दत ही योगा आसा. योगा आमचें ट्रेडिशन आसा. आमचे योगाचो अर्थच योगा म्हणजे जोडणे, एकामेकांक जोडणे, मनशाक जोडणे आनी शेवटची पायरी जी आसा की मनीस ह्या योगाचे द्वारे परमेश्वराक सुद्दां खंय तरी जोडूंक शकता, ताजे कडेन आपलें कनेक्शन दवरूंक शकता. इतकी योगाची प्रबळ ताकद आसा आनी हें आमकां ऑलरेडी आमच्या पुर्वजांनी करून दवरलेलें. परंतु मोदीजी सारको दुश्ट पंतप्रधान ह्या देशाक मेळ्ळो आनी ताणें ही विद्या भारताकच न्हय, ताचें पुनर्जीवन भारताकच न्हय तर संपूर्ण जगात करून आज जग खंय तरी खूब वाटेन सुखी आसा, आनीकय फुडें सुखी जावपाचें आसा. आनी म्हणून भारतान आपल्या बरोबर जग सुखी जावचें हो जो विचार आसा. तुमी खंय तरी ज्ञानेश्वराचे पसायदान वाचलें आसतलें. त्या पसायदानाच्यो सगळ्यो गोश्टी आसात. म्हणजे हो जो आमच्या देशाचो जाहीरनामो म्हणटात, आमी इलेक्शनाक जाहीरनामो कसो करतात त्याच पद्दतीचो जाहीरनामो की आमी विचार करता संपूर्ण जगाचो, संपूर्ण सृश्टीचो, फक्त मनशाचो न्हय, एक चाराचराचो, सामान्य खंय तरी पशूचो, किटकाचो, हाजो सुद्दां सगळे सुखी उरचे ह्या भावनेन. म्हणजे पर्यावरण जें कितें आसा आज कोण आमकां शिकोवपाची गरज ना, परंतु हे आमच्या संस्काराकूच आमच्या ऋषिमुनींनी आमच्या सगळ्या जाणट्यांनी करून दवरलेलें आसा. आनी म्हणून आमी निसर्गा बरोबर रावन आतां मेडिसीन आसा, पूण आमी पयलीं रोगी जावप आनी मागीर मेडिसीन घेवप हें खंयचें हातूंत बसना. म्हणून आमी निसर्गाच्या सानिध्यान रावन जें कितें पुर्वजांनी ज्या पद्दतीन आमकां करून दवरलां ताच्या माध्यमांतून आपलें जीवन निरोगी दवरप हें सगळ्यांत सोंपी गोश्ट आसा. आनी तातूंतल्यान आमचें लायफूय वाडटा. मनीस शेवट पर्यंत म्हणजे मनशाचें लायफ सुद्दां 100 वर्सां मिनिमम केल्लें आसा आनी तें आमी सहजपणे थंय आमी 100 वर्सां क्रॉस करूंक शकता बरें आरोग्य दवरून. आनी म्हणून योगा हे तातूंतलें एक साधन आसा. आनी म्हणून आजच्या ह्या शुभदिनी जास्त योगाचेर विचार करतात. आज जवळ जवळ 200 राष्ट्रांनी हो आंतरराष्ट्रीय योगा डे आज जाता आनी त्याच माध्यमांतल्यान तरेतरेच्यो संस्था त्या त्या राष्ट्रांनी तातूंत जाल्ले आसात. आमचे कडेन डिमांड येताले की आमकां योगा इन्स्ट्रक्टर धाड, आमच्या राष्ट्रांत योगा धाडून दी. अजुनूय तो डिमांड आसा. अजुनूय आमच्या खुबश्या योगा टिचर जे आसात तांकां परदेशांत ह्या योगा मुळे नोकरी मेळिल्ली आसा. आनी हो योगा कितलो बरो आसा म्हणजे कितें आसा, साखर जर आमी गोड म्हणटले जाल्यार बेश्टी सांगूंक जायना, जिबेर घालतना ताची गोडी जिबेर घालतकीर कळटा. आनी म्हणून प्रत्येकान हाजी जर गोडी, योगाची जर गोडी आमी हें करतलो जाल्यार दैनंदीन योग करप आनी आपण निरोगी जावप. आतां आपण निरोगी रावप इतलेंच सामाना. प्रत्येक मनीस जर निरोगी जालो जाल्यार आमचें राज्य निरोगी जातलें, आमचो देश निरोगी जातलो. आनी म्हणून आमी सगळ्यांत मोठें काम त्या योगाच्या माध्यमांतून करतात. आनी म्हणून जवळ जवळ तितलो वेळ जरी ना
वेळ आसा पण आमकां त्या खातीर वेळ ना म्हणून आमी खंय तरी काही बऱ्यो गोश्टी खंय तरी टाळून उडयतात टाळून उडोवंक जायना बाकीचे 24 तासांतले अर्दवर हांवें योगाक मिनिमम योगाक दितलो जे काही आसना आमचे इन्स्ट्रक्टर शिकयतले तो प्रोटोकॉल जो आसा हो काय अर्दवराचो प्रोटोकॉल आसा तो जर आमी डेली करीत जाल्यार खरोखर ताचो आनंद जो आसा तो तुमकां ते करीत रावले नंतर आनी तो तुका केन्नाच चुकोवचें अशें दिसचें ना इतले तरेची ही गोडी पळय साखरेची अशी गोडी आसा जी योगाची गोडी आसा त्या गोडीचो आमी उपयोग करुया आपल्या जिवनात निरोगी रावया म्हणजे योगा इतकी गॅरंटी जाता तुम्ही व्यवस्थितपणे केलो तर जीवनभर तुम्ही केन्नाच खंय तरी दुयेंत पडची ना हाची खात्री योगा दिता आनी म्हणून हे जे योगाचे सारके बरें शस्त्र उत्कृष्ट अशें परमेश्वराचे आमकां जीवन दिल्लें आसा तें जीवन बरे रितीन फुडें व्हरपा खातीर योगा हें म्हत्वाचें आसा आनी म्हणून सगळ्यांची विनंती आहे शुभदिनी तुम्ही योगा करात तुम्ही शिकात तुमच्या घरातल्या प्रत्येक फॅमिलीक खंय तरी अर्दवर ना 15 मिनटां कितले मेळटा तितले एक ती संवय जावंक जाय हे योगा करपाची तर आपूण तोय स्वता बरो उरता आनी दुसऱ्याकय 4 लोकांक शिकयता अशे तरेचे योगाचो प्रचार प्रसार आमकां फुडें करपाक जायो तातूंतल्यान आमी निरोगी उरतले आमकां ताची हॉस्पिटलाची गरज केन्नाच पडची ना अशा पद्धतीचे हे योगा जे कितें आसा ते आमकां सगळे तरेचे जिवनात आनंद घेवपाचें काम करतात हांव आजच्या ह्या कार्यक्रमाचे आयोजक हांकां मना पासून धन्यवाद दिता की तांणी आजच्या ह्या आंतरराष्ट्रीय योगा दिसाचो कार्यक्रम दवरलो आनी सगळ्यांक ह्या योगा करपाक आमकां सगळ्यांक प्रवृत्त करपाचो कार्यक्रम आसा आनी दर वर्सा मदीं मदीं काही जर योगाचे कॅम्प जाय जाल्यार सुद्दां खुबशे लोक आसात की तुमी ते दिवंक शकता शिकोवंक शकतात तेंय फुडें करपाक कांय हरकत ना आनी म्हणून आजच्या योगा दिनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक मना पासून शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांवें 2 शब्द सोंपयता भारत माता की संजाना उपासते संजाना उपासते संजाना उपासते सावकाश उड्या परत एकदा सगळ्यांना ओम नमस्कार सगळ्यांनी उभे राहूया आता आणि सगळ्यांनी कोणाक जाता त्या हिशोबान आसना करा पहिली आम्ही लुजनिंग एक्सरसाइज करतले बॅकवर्ड बेंडिंग केलं फॉरवर्ड बेंडिंग केलं या नावाचे